गोंयांत संवसारीक आयुर्वेद काँग्रेस परिशदेक 8 डिसेंबराच्यान सुरवात जाली। परिशदेन जगांतल्या 35 देशांच्या प्रतिनिधींनी वांटो घेतिल्लो। जायते आयुर्वेदाचे तज्ञ ह्या परिशदेक हाजीर आशिल्ले। 8 डिसेंबराच्यान चलपी ह्या संवसारीक आयुर्वेद काँग्रेस परिशदेक गोंयांतल्या कांय विद्यालयाच्या विद्यार्थ्यांनी आयुर्वेदाचें महत्व जाणून घेवपा खातीर शेनवारा सकाळीं भेट दिली। जिणे खातीर आयुर्वेद हो खूब महत्वाचो आसा। विद्यार्थ्यांक आयुर्वेद म्हळ्यार कितें हें खबर नासलें। आयुर्वेद प्रदर्शनाक भेट दिवन विद्यार्थ्यांच्या ज्ञानात थोडी भर पडली, अशें वाळपय सरकारी शाळेची शिक्षिका विद्या माळशेकारान सांगलें। आमी आमच्या 30 भुरग्यांक घेवन हांगा येयल्लीं आनीक हीं जीं भुरगीं आसा तांकां आयुर्वेद म्हणल्यार कितें तें पयलीं खबर नासलें। आमी घरगुती उपाय कितें करताले पूण तेजे सायन्साच्या थ्रू कितें करप हें तांकां खबर नासलें। आनी जेन्ना तेंच्यांनी हांगा विजीट केली आनी तेंच्यांनी सगळें पळयलें तेन्ना जिवना खातीर आमकां आयुर्वेद हो खूब म्हत्वाचो। आनी आतांच आमकां ताका भुरग्यांक आमच्या सांगलें की आयुर म्हणल्यार आयुश्य आनी वेद म्हणल्यार ज्ञान, म्हणल्यार जिवना बद्दल ज्ञान किंवा आयुश्या बद्दल ज्ञान हें कशें आसपाक जाय ह्या खातीर भुरग्यांक म्हायती दिली आनी ती भुरग्यांक खूब म्हत्वाची आसा। स्कुलाचे स्टुडंट्सांक कितलें इम्पॉर्टंट आनी टिचर्सांक कितलें इम्पॉर्टंट असलें एक्सपो विजीट करप? आतां आमी हांगासान वयतली आमी आमच्या स्कुलाक बाकीच्या टिचर्सांक सांगतली, बाकीच्या भुरग्यांक सांगतली, हीं भुरग्यां वचून बाकीच्या भुरग्यांक सांगतली आनी त्या प्रमाणे हे जे प्रॉडक्ट्स आसा ते आमच्या जिवनाक खूब म्हत्वाचे आसा आनी हितून कॅमिकल यूज करना। मेन म्हणल्यार हो म्हत्वाचो पॉयंट